पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आमापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. Psalm chapter 145 verse 15 and 18. समेस्तचे दोळे बरवेशान तुझेर लायलेले आसा. सगळ्यांक तू फावो त्या वेळा जेवंक खावंक दिवन पोसताय. वर्स 18. आपणाक उलो मारतले समेस्तांक आपणाक उलो मारतले समेस्तांक काळजांतावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. आज म्हजो 5वे दीस आज लुडसां जावन आसा. एक पिंतूर ह्या सुवातेर हांगाचे काडलो व्हिडिओ हांव तुमच्या मुखार दवरता. पायस 10th म्हणली इगर्ज ही जावन आसा. ही अंडरग्राउंड चर्च म्हणटा, अंडरग्राउंड बेसिलिका म्हणटा, ताका अंडरग्राउंड बेसिलिका म्हणटा. सुमार 20,000 लोकांच्यानकी चड ह्या इगर्जे भितर बसोंक जाता. आणि ह्या इगर्जे पिल्लर्स नात. आणि तुम्ही पळयताय व्हिडिओ पळयता आसतना हर एका दिसांनी ह्या दिसांनी सांजेर 5 वरां विशेष आराधना. ह्या आराधनांत हांव पळोवन आसा ह्या दिसांनी आराधनाच्या वेळार इवन आराधनेच्या पयले अर्द्या वरां पयले आनी इतले थंड आसा की हांगा 8 डिग्री 9 डिग्री 10 डिग्री. त्या थंडेन ती हांव ह्या दिसांनी पळोवन आसा. व्हडले मेरिकल म्हणल्यार सगळे व्हीलचेराचे लोक, पिडेस्त लोक, सरोंक जायनातलो लोक, हँडिकॅप्ड लोक, दोग जाणी लायनीर म्हज्या मोगाचे न्हू इतलो पिडेस्त लोक त्या व्हीलचेरार आनी तांचीच म्हणली गाडी आसा त्या गाडयेर लोकांक पिडेस्त हाड सकाळी मुखार आराधना दवरता. हांव पळोवन आसा की हांव चड जावन तांकां पळोवन आसतना आमी तांची जिवितां पळयलां की हांव 5 दीस जावन तांकांच पळोवन आसा. आनी ग्रोट्टो लेगीत मिसार 10:30 वरांच्या मिसार सगळे व्हीलचेराचो लोक. पावस येता, 8 डिग्री थंड आनी पावस. त्या पावसांत ती व्हीलचेरां सगळे कवर करून त्या थंडेन ह्यो पिडेस्त लोक व्हीलचेराचो या आनी तांच्या गाडयेर आसो लोक त्या मिसाच्या बलिदानाक भाग घेते आसा. 5 वरांच्या आराधना भाग घेते आसा. सांजेर 9 वरार लंबाय एक पुरशांव मोरयेमाचो व्हडलो पुरशांव. त्या पुरशांव सगळे मुखल्यान व्हीलचेरां वेते आसा. मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत आज उतार आमकां अशें म्हणटा पळय. Psalm 145 वर्स 15. समेस्तचे दोळे बरवेशान तुजेर लायलेले आसा. हे सदांच हांवें आनी तुमी म्हणूंक जाय. हांवें तुमी म्हणूंक जाय. सदांच समेस्तचे दोळे बरवेशान तुजेर लायलेले आसात. एवरी डे आज ती पिडे आसता बरवेशान त्या सुमेचे नदर लायते आसात. जावफ्रो बरें जाता म्हण आयल्यात की, जावफ्रो आमकां भाग मेळ्ळा म्हण आयल्यात की, जावफ्रो देवान म्हाका अवकाश दिला म्हण आयल्यात की, जावफ्रो देवा अर्घा दिवंक आयल्यात की आमकां कळीत ना. उतार म्हणटा की समेस्तचे दोळे बरवेशान तुजेर लायलेले आसात. हे सगळे आराधना भायर वता आसतना ती सगळी ते ग्राउंडार लायनीर बसून असतात त्या व्हीलचेरांत आनी एक हात मेळयतात, हसतात उलयतात. ती तर उलोवंक जायनाच जाल्यार एक एकल्याचे तोंड गोंडले आसता, एक एकल्याच्या तोंडांतले लाल गळ्ळे आसता. तर कठीण पिडे आसता. ह्या आराधना जावकारी तांच्या मुखां म्हळ्यार परचड फंकल्या बरी आसता. आनी परतून आनी 3 घंट्यांनी पावस येते आसता. त्या पावसांत ती मोरयेमाच्या पुरशांवाक भायर लांब पुरशांवाक
सांजे राती 9 वरा तावन 10 वर 1 घंटो पुरशावा ती तांतूय 1000 जाते आसा. पळय हांगा उतार म्हणटागी साम 145 वर्स 15 समेस्तचे दोळे तुजेर लायलेले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार जेव खावंक दिवन पोसताय. हांव 5 दिवसां पळयता आसा की इतलो व्हीलचेअर लोक आसा एकलोय तांचो सीक पडना. कित्याक हर एकल्यांक देव राखोन आसा, देव पोसून आसा, देव सांबाळ. जावं ती व्हीलचेअर आतां उठोना, जावं ती व्हीलचेअर सोडून धांवूंक ना जाल्यार तांचे भितरल्यान एक संतोष, समाधान, बेसांवां, आशिर्वादां एवरीडे ते रिसीव केल्ले आसा. मोगाचे न्हू ह्या वेळार एक घडी जेजूचेर आमची नदर लावंक तयार जावया. चापलातून काडिल्लो व्हिडिओ हांव तुमच्या मुखार ह्या वेळार दवरता. जणिकली उंड्याच्या रुपार आसल्या जेजूचेर नदर लावया. नमस्कार करया. साम 145 वर्स 15 म्हणटागी समेस्ताचे दोळे बरोवशन तुजेर लायलेले आसात. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार जेवंक खावंक दिवन पोसताय. सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार जेवंक खावंक दिवन पोसताय. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळसातावन ताका उलो मारतल्या सर्वेस्परला सदांच लागीं आसा. मोगाळ जेजू पवित्र सक्रामेंताक उंड्याच्या रुपार जिवंत सोमी तूं आमच्या मदें हजर आसाय. आमच्या काळजाचे अत्रेक तुका कळीत आसा. आपणाक उलो मारतल्या साम 145 वर्स 18 आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळसातावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. ह्या शुक्राचे आमी काळसातावन तुका उलो मारता आसा. सोमी आमकां कांयच नाका, तुज्या मोगाचो अनुभव आमकां दी. तुजी काकूत आमचेर वते, तुजी सकत आमचेर वते, तुज्या दैवीक मोगान आमचे काळीज लाश जेजू. साम 146 वर्स सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगडता, भागवाल्ल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. जेजू आज कुरड्यांचे दोळे उगडता म्हूण तुवें बसयलें. म्हजे आत्मीक कुरड्यापणाचे दोळे आज उक्ते कर जेजू, उक्ते कर. आमी स्टार्टींग पळयलो थोडो व्हिडिओ, कश्टांतलो लोक, पिडेस्त लोक, खंयच्या खंयच्या देशांतून आयिल्लो लोक आज तुजेर नदर लावन तुजेर भरोसून ते आयला. आज आमी सुम्या ह्या सकाळीच्या वेळार तुजेर नदर लावन तुजेर भरोसते आसा. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता, भागवाल्ल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. वै सुम्या तूं नितीवंताचो मोग करताय. परतूर म्हणटा साम 147 वर्स 5 आमचो सुमी वर्तो, तूं वर्तो जावन आसाय जेजू. आमचो सुमी वर्तो सर पदवेदार ताच्या जाणवायक मीत मेरना. सुमे ती जाणवाय आज म्हज्या जिवितान वताय सुम्या. सुम्या आत्मीक कुरड्यापणांत म्हाका सुटका लाभय. कित्याक आमचो सुमी वर्तो आनी सर पदवेदार. सुम्या तूं वर्तो, सुम्या तूं वर्तो आनी सर पदवेदार. बापान सर पदवी तुज्या हातान दिला. मोगाचे न्हू जेजूचे नदर लाया. त्या सुम्याक लूक 137 देवाक साथ दे म्हणलें की तें सुना. ह्या सकाळीच्या आमी भिवचे नाका, आमी खावचे नाका, आमी खरगोवचे नाका. आमी आज खंतकान आमचे जिवितांत एक दूख आमी परतून अनुभव करूं येवचे नाका. सुम्याचेर कोण नदर लायता तो केदीच निराश जावचो ना. त्या खातीर म्हणटा की आमकां देवाची उतर आपुरबायन साम 142 वर्स 5 म्हणटा की सर्वेस्परा तुका उलो मारता, तुका सांगता तूं म्हजो आसो जियेतल्याच्या देशान तूंच म्हजें दायज सुम्या. सर्वेस्पर तुका हांव उलो मारता, तुका सांगता तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो. जावं फुरो तुमचें काम गेलां, जावं फुरो दुबळी काय तुमचे दाड मारते आसा, जावं फुरो तुमच्या भुरग्यां एज्युकेशना पयशे ना, जावं फुरो थंय तें स्टक जाला, एका टायमार तुमचे जायते आसते, आतां तुमच्या हातान कांयच ना. जावं फुरो देव बरोवन वोमताच्या मापान तुज्या जिवितान फावो करतलो. बरोबर असो त्या जेजूचेर पातयणी त्या जेजूचेर नदर त्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर. साम 72 वर्स 18 म्हणटा सदैव सौ सर्वेस्पर इस्रायलचो देव तो एकलोच करता विस्मिता. सदैव सौ सर्वेस्पर इस्रायलचो देव तो एकलोच करता विस्मिता. तो एकलोच करता विस्मिता. तो एकलोच करता विस्मिता. साम 77 वर्स 14 अजापा करतलो देव तूं राष्ट्रांक
तुजी पदवी तुवें दाखयली. अजापा करतलो देव तूं, राष्ट्रांत तुजी पदवी तुवें दाखयली. Psalm 71 वर्स 3. Psalm 71 वर्स 3. म्हज्या आसऱ्याचे खडापसा. जेजू म्हज्या आसऱ्याचे खडापसा. जेजू म्हज्या आसऱ्याचे खडापसा. म्हाका राखूंक दृढ कोटे आसा, कित्याक तूं म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटे. कित्याक तूं म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटे. Psalm 88 वर्स 1 to 3. सर्वेस्परा म्हज्या तारणाच्या देवा, दीस रात हांव तुका उलो मारता. सर्वेस्परा म्हज्या तारणाच्या देवा, दीस रात हांव तुका उलो मारता. वर्स 2. तुजे मुखार म्हजे मागणे पावूं, म्हज्या उल्या कांदी. वर्स 3. कित्याक हांव वायटा विघ्नाक सांपडला, म्हजो जीव पाताळा लागीं पावला. आज म्हाका निवार जेजू, निवार जेजू. Psalm chapter 86 वर्स 6 and 8, 6, 7, 8. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक. म्हजे विनवण्या कांदी, म्हजे विनवणे सगळे आमची गरजो जेजूच्या मुखार उबा रावला. सगळी पॅटिशन जेजू मुखार उबा राहा. आमच्या काळजां कितें आकलां आसा जेजू मुखार उबा राहा. तुमच्या घरा कोणी सिरियस कंडिशन आसा जेजू मुखार उबा राहा. तुमच्या घरा कोणी कष्ट ते आसा जेजू मुखार उबा राहा. खंय तुमी सांपडल्या बरी आसा जेजू मुखार उबा राहा. निराश तुमच्या जिवितांत दाड मारते आसा जेजू मुखार उबा राहा. आय कमांड यू मायटी नेम ऑफ जीसस. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बेसामा, आशिर्वादा, दैवी सकत वळून दी. हर एक अडकळ्यो, अडचण्यो, कावचिणी अस्कत ते आमकां सोडून नसून ह्या वळा. Psalm 86 वर्स 6, 7, 8 म्हणटा, सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक. म्हजे विनवण्या कांदी, म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सुम्या देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच ना. Psalm 86 वर्स 10 and 11. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो, विस्मिता तूं करताय. सगळी एकडी खंय पिडा आसा थंय आमचो हात दवरया. माग्या मोगाळी माये, तुज्या मजतेद्वारी लूट शहराच्या आवय, तुज्या मजतेद्वारी आज जेजू लागीं आमी मागते आसा. माये आमच्या खातीर माग. शम्या तूं एकलोच व्हरतो, विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव, तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, आनी विस्वासीपणान त्या वाटेन हांव चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूं म्हज्या काळजाक शिकय. Psalm 143 वर्स 9 and 10. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरणा येता. तुजी खुशी करूं म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं दी. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं दी. मोगाळ जेजू, तुज्या उतरा प्रमाणे आज हांवें मागून आसा. तुजी उतराची उसारणी परतून परतून करन आसा. तुजी उतर जिवें आनी क्रियात्मक जावन आसा. आमच्या जायत्या लोकांनी माग म्हणला, कितली बरें कश्ट ते आसा, दुखां गळे ते आसात, अनवराक सांपडलात, हिराराक सांपडलात, अस्कत जालात. हे जेजू, आज आमचे पॅटिशन जाल्यार हर एकल्या भावण्या आज आमी तुज्या मुखार सरेंडर करता. तुजी वर्ती काकूत कृपा दैवी सकत जण एकल्यांची जिवितान येवन दी. कोण आयसीयून कश्टात जेजू, कोण व्हेंटिलेटर आसा जेजू, आज कोण मरणाच्या तणीर आसा जेजू, पिडेन वळवळटे आसा जेजू, अस्कत जाला जेजू, असमाधानाक सांपडला जेजू. हे जेजू, आज कोणाची इंटरव्यू आसा जेजू, पयले कामाक ती जॉईन जाते आसात. आज कोणाची कोर्ट केस आसा, कोणाचे ऑपरेशन आसा जेजू, आज कोणाचे टेस्ट आसा जेजू, कोणाचे किमो आसा, कोणाचे डायलिसीस आसा. हे सगळ्या सगळ्यांक तुज्या मुखार उबारता. लूट शहराचे मोगाळ आवय, ह्या जण एकल्यांची विनवणी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता लागीं ह्या वेळार दिवन आसय. माये आम्हा सर्वां खातीर माग. सोम्या आमच्या मागण्याची व्यापार वा करचो धनी तूं न्हय, कित्याक आमी गुंडायेंतान उलो मारते आसा. मास बाबार्थान मागून आसा, बरोवेशान मागून आसा. जेजू, आमच्या जण एकल्यांचेर तुजी आशिर्वादा, तुजे बेसा वतय. तुजी काकूत आमचे देवय सोम्या, तुज्या रगतान आमकां नितळ कर. तुज्या भाग्यवंत रगत आज आमकां नितळ करूं दी. तुजे पवित्र रगत आमकां नितळ करूं दी. सगळ्या सांकळेतावन, बनगणितावन, काळोखाच्या अंकाराच्या पदवेतावन, सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. सोम्या आमची मुखामळां परजळशे कर जेजू. आमची भितरली खंत बेजारी पयस कर जेजू. आमची मुखामळां परजळशे कर जेजू. आमच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काड जेजू. आमची काळजां संतोशान भर जेजू. आमची काळजां संतोशान भर जेजू.
आमची काळजां संतोषान भर जेजू, आमची काळजां संतोषान भर, तुज्या मोगान आमकां भर, तुजी कृपा आमचेर वते, तुजी कृपा आमचेर वते. एकडी जेजूचेर नदर लाया, ताची बेसांव अनुभव करा, ताची बेसांव अनुभव करा, ताची सकत अनुभव करा, ताची सकत तुझ्या कुडीचे विश्व्यानी वाळून दी, वाळून दी, वाळून दी, वाळून दी. लूड शाराचे आवय, लाखांनी लोक तुझ्याला येऊन प्रत्येक तरान आज बेसांवा घेवन सगळ्या लोकांची विनवणी करनासे माये. आम्हा सर्वां खातीर ह्या चॅनलान आज त्या जण ती विनवणी कर, सगळ्या भावांनी ती विनवणी कर आणि जेजूच्या मोगान आमची काळजां लासून दी. प्रत्येक आमची तकली भागोवया. आमेन. मोगाचे न्हू देवाची उतर जिवी आनी क्रियात्मक जावन आसा. हरी वडफड बरोवन दवरा, वडफड बळोवन जाया. ह्याच आयतारात हांव बुधवारा मनशे ताबोर आश्रम रेसिडेन्स रिट्रीट आसा, फेंतेकोस्ताची तयारेची रिट्रीट. ह्या व्हडा संख्यान बुधवाराच्या दिसा सगळो हांव त्या सगळ्या दिसा त्या सुवातेर आसतलो आनी विशेष इन्फिली खातीर मागूंक त्या सुवातेर आसतलो. मागया आमी हर एक दिसा मागणे सोडिनाकात. जाता इतक्या मागण्यात भाग्य तेर्स जावन दी, डिवायन मर्सी तेर्स कंटिन्यू मागण्यात रावया. स्वामीची सकत आमी अनुभव करया. आमेन. अनाउन्समेंट आयकतला त्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. 22 मे 22 मे विशेष रितीर आसतले पेंतेकोस्ताच्या तयारेक जावन सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल हांगासर. वेळ जावन आसा सांजेर 4 वरां तावन 9 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश आनी पंगड आनी इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान. तशेंच मेच्या 23 तारखेर 23 मे विशेष नाईट विजील आसतले सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आत्तूर कार्कळा. वेळ जावन आसा राती 9 वरां तावन फांत्यार 24 मॉर्निंग सकाळी 6 वरां पर्यंत. जण एकली भावबिडी ह्या नाईट विजिलान भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच मेच्या 26 तारखेर आयताराच्या दिसा विशेष पेंतेकोस्ताचे रॅली आसतले सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड मुंबई हांगासर. वेळ जावन आसा सांजेर 5 वरां तावन. जण एकली भावबिणी बॉम्बेत आसली भावबिणी येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. मार्ता म्हणली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका पोर्चुगल एकल्याकच ट्रॅव्हलिंग करूंक आसलें. त्या खातीर तिचें पासपोर्ट रिन्यू करूंक आसलें आनी तिचें पासपोर्ट रिन्यू खंयचेय आडखळ्यो नासतना जावच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन अध्याय 20 आनी 4 वाक्य 7, इजाया अध्याय 60 वाक्य 11, किर्तन 30 आनी 1 वाक्य 16, फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6 तावन 7 हें देवाचें उतर ती खळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडून तिच्या ह्या तेसांवा खातीर ती मागोन आसली आनी तिचें पासपोर्ट रिन्यूवल बऱ्यान जावन ती पोर्चुगल वचून शाबितायेन पाटी पावुल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका नवें बिझनेस सुरू करूंक तशेंच भाड्याक एक बरें घर मेळोवंक तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 120 आनी 1, किर्तन 130, तशेंच जोबाचें पत्र अध्याय 40 आनी 2 वाक्य 2 हें देवाचें उतर ती कुटुंबाच्या मागण्यांत खळनासतना उसार नासली. तशेंच सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडून तिच्या ह्या इराद्या खातीर ती मागोन आसली आनी देवान तिका बरें एक भाड्याचें घर तशेंच तिचें नवें बिझनेस बऱ्यान सुरवात करूंक आदार दिल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आयलँडांत आपल्या बायलेची तशेंच पुताची साक्स दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताच्या बायलेक तशेंच पुताक ड्रायव्हिंग लायसन्स काडूंक आसलें. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर म्हणण्यो अध्याय 2 वाक्य 6,
लूक अध्याय 12 वाक्य 12, कीर्तन अध्याय 121 वाक्य 2 हे देवाचे उतार ती खळा नासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान दोनपराच्या आराधना वेळार ती मागोवन आसली आनी तांचे दोगांयची ड्रायव्हिंग टेस्ट फर्स्ट एटेम्प्टारत क्लियर जावन तांकां आतां लायसन्स फावो जाल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हारिका म्हणली भयण कॅनडातावन आपली साक्स दिवंक आशेता. तिणें कॅनडातावन इंडियाक येवच्या पयलींच तिका PR विजा मेळोवंक तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें. तशेंच तिचें वर्क परमिटाचें विजागी एक्सपायर जावंचार आसलें आनी त्या वेळार डिवायन मर्सी टिमांतावन तिका मेळिल्लें देवाचें उतार कीर्तन 121 जोबाचें पत्र अध्याय 40:2 वाक्य 2 तशेंच कीर्तन 130 हें देवाचें उतार ती खळा नासतना मागोवन आसली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडोवन ह्या तिच्या तेसावा खातीर मागोवन आसली. आज ह्या पितरान म्हणलें बरी तिणें कॅनडातावन इंडियाक येवच्या पयलींच तिचें PR विजा तिका फावो जालें आनी तिचें वर्क परमीट तिचें रिन्यू जालें म्हणून ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू.